आमकां खबर आसा की उदक हें आमच्या खातीर कितलें गरजेचें आसा. सकाळीं जर उठून जर नळाक उदक ना जाल्यार आमची सगळींच कामां उरता. मात जेन्ना उदक वाया वयता तेन्ना खूब अशें वायट दिसता की बेश्टेंच हें उदक कित्याक वाया वयता, कित्याक कितलेशे गांवांनी उदकाची खूब कमतरता आसा आनी लोकांक उदका खातीर तळमळचें पडटा. पूण आमी आतां हांगा आसा जी वाळपय नगरपालिका क्षेत्रांतली प्रभाग 10 ह्या वॉर्डान आसा आनी हांगासर मोटे जी जल मुख्य जलवाहिनी आसा ही फुटलेली आसा आनी हजारो लिटर उदक वाया वयता. ही जी जलवाहिनी आसा तिका खूब दीस जाले मातशी गळटी आसलेली आनी मातशे मातशे प्रमाणान उदक वयतालें, पूण कालच्यान ही मोठ्या प्रमाणान ती फुटलेली आसा आनी आमकां दिसता की कितलेशे उदक हे वाया गेलेलें आसा. हो जो रस्तो आहा ह्यो मुख्य आसा आनी लोकांची येता वयता लोक हांगासर येता वयता, पूण कोणीच अजून हेजी कंप्लेन दिवना अशें कळटा, कित्याक हांगासर घरां बी आसा आनी लोक लोक बी हांगासर रावता, पूण येता वयता लोक पळयता, पूण अजुनूय तेजी कंप्लेन दिवना. हें खूब मोठी वायट गजाल आसा, कित्याक अशे प्रमाणान उदक वाया वचप हें खूब वायट बरें दिसना की आमकां जेन्ना पिवपाक उदक मेळना आनी अशेंच उदक जें वेस्ट जाता. ही जी जलवाहिनी आसा तेजी बेश्टेंच उदक वयता आनी तें पळय आमकां दिसता की अशेंच उदक हें सकयल अशें वयता आनी सकयल जी न्हंय आसा तितूर तें उदक मिक्स जालेलें आसा. बेगींतल्यान बेगीन जे संबंदीत खातें आसा तेंच्यांनी ही दुरुस्ती करपाची अशी मागणी हांगाचे थळावे जे लोक आसा तेंच्यांनी केलेली आसा. वाळपयच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत.